देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक हेच्या वचपांत जेजू आपल्या शिसांक अधिकार दिवन धाडचे आमकां पळोवंक मेळटा. वेताना सर्गीचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पसरीत वचा. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, देंवसार धांवडेया. फुंक्याक तुमकां मेळ्ळां, फुंक्याक तुमी दिया. पवित्र पुस्तकांत पळोवंक गेल्यार ही सगळीं सुमयान केल्ली आजापां जावन आसात. जुवोवच्या सुवार्थेंत अध्याय 14 ओळ 12 अशें म्हणटा. सत सावन तुमकां सांगता, जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो हांव करता ती कामां करतलो, तितलेंच न्हय ताज्याकी वर्ती कामां करतलो. तर मोगाच्यानो जेजूक क्रिस्त सोमी रक्षक धनी सोडवणदार म्हज्या बदलाक कुर्सा काडलो देव म्हूण सत म्हणटा आसतना पवित्रत्म्या उद्देशी हे वर्तें काम म्हणजे शुभ वार्ता प्रगट करचे देणे तो आमकां दिवचे हांगासर आमकां पळोवंक साध्य जाता. जेजू म्हणटा, तुमी खंयच्या घरा भितर सरतात त्या घराक समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. मनशाच्या बळान खंयच्याय मनशाक समाधान दिवंक साध्य ना म्हणल्यार आमकां कळीत आसा. आमकां उतरांनी बुजोवन दिवयेत पूण तांचे थंय ते काम करता म्हणल्यार कळीत ना. जुवोवच्या 14व्या अध्यायांत 27 ओळींत समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता, संवसार आसले समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भियोवचे नाका. वय मोगाच्यानो समाधानाचो राय जेजू क्रिस्त जावन आसा. केदाळा आमच्या ह्या रायाक काळजांत आमी स्विकार करता ओंगी तोळ तें समाधान हेरांकी आमकां दिवंक साध्य जाता. जुवोवच्या 7व्या अध्यायांत मोत 8 ओळींत पळोवंक गेल्यार थंयसर सांगता, जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताज्या काळजांत हांव वाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. वय मोगाच्यानो ही सगळी सर्गीची ग्रेस्तकाय क्रिस्ता थंय देवान दवरल्या आनी ह्या क्रिस्ता थंय कोण सगळीं येतात तांकां हे सगळें अनुभव करूंक साध्य जाता. मात्र न्हय हेरांक वांटूंक जाता. आयच्या वचपांत सांगचे प्रमाणे शुभ वार्तेक तूं वेता आसतना तुज्या आत्म्याक आनी तुज्या कुडीक तुका कितें गरज आसा तें सगळें सोमी तुका फावो करता म्हूण दाखयता. आमेन.